मुखेल वड म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली। नियाळाक आदार गायनाच्या जेल्यार आमकां आयची मुखेल वड नियाळूंक अर्थाभरीत आदार दिता। कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो। पेल्याक तुमी करतात तितलें खरेंच सांगता म्हाका पावलें। अशें आमी सगळीं गायन गायता। हें गायन आमकां मोगान जिवंक स्फूर्ती दिवंक शकता। मुखेल वड चालत्या जिवितान जियेतलीं जाल्यार वो उतर सांबाळटलीं म्हणल्यार देवान दिल्ल्या 10 मानामेंत आमी जिवंक वावरूंक जाय। हे 10 मानामेंत आमकां आदल्या कोरारान सुटकेच्या पुस्तकान 20व्या अवेस्वरान 2 ते 17व्या वडीन आनी दुसरी सुमूर्त 5व्या अवेस्वरान 6 ते 21 वडीन मेळटा। 10 मानामेंत भोगसणें देवाची काकलूत म्हाका परगटूंक वो तुमकां वाचूंक सोंपें जायत, पूण कोन्यांनी करूंक जायती आगोडाय आसा। म्हाका दुखयला तांकां भोगसूंक आनी पयस आसलोल्यांचेर मोगाची दिश्ट घालूंक पासून खूब कठीण जाता। पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात। अशें आमकां मातेवाच्या शिवर्तमानान मेळटा। भोगसण्याची यात्रेकारां कशीं ह्या 2025 उस्तवीक वर्साक भोगसणें आनी मोग कोन्यांतल्यान दाखोळ करूंक आनी देवाचें उतर देवीकपणान सांबाळूंक वावरुया। म्हजो थाराव संवसारी यात्रा करतना मोगाचें बांदपाच सोडून सर्गेचे यात्रेचेर दोळे लावन दुसऱ्यांक भोगसूंक वावुरतलों।